सगळ्यांक नमस्कार आणि योगार। आयज आमचो एक बेत थरलो की आमी आयज कुर्डी वयतले म्हणून। वचपाचें कारण म्हणजे आमचो फ्रेंड तुकाराम आसा, त्याच्या मामाचें बी घर थंयच। आनी तें आतां कशें आसता की ह्या टायमार कुर्डी सादारणसो एक म्हयनो ओपन जाता, कारण ते धरण असल्या कारणान तो गांव कंप्लीट उदकान बंद जाल्लो आसता आनी सादारणसो एक म्हयनो तो ओपन जाल्लो आसता आनी सगळे लोक ते पळोवपाक थंय वयता। आमकांय दिसलें की आयज आमी या म्हणून। सध्या वातावरण पावसाचें आसा, तरी आसतना आमी एक डेरिंग केलें की चल या म्हणून। पळय एक त्याच्या मामाच्यो गांवाच्यो बी थोड्यो यादी आमकां पळोवपाक मेळटल्यो आनी थंय कितें कितें आसलें तें तुमकां बी थोडो दाखोवपाचो प्रयत्न करता म्हणे। पॉयंट स्टार्टिंगेचो कुर्डीचो हांगाच्यान तें उदक भरपाक स्टार्ट जाता पळय। हांगाच्यान ते बत्त ते सायड पर्यंत फूल उदक कशें भरता तें तुमकां दाखयता आमी। आतां आमी निकतोच थंय प्रवेश करता ते एरियेन आनी तुमकां दाखोवपाचो जाता तितलो प्रयत्न करता खंय कितें घरां बुडल्या किंवा थंय कितें कितें अवशेश आहा ते। चलात तर आमी या। आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे परम मित्र तुकाराम, जे जेन्ना ल्हान आसले एक चौथी पांचवी बी अशें शिकताले, सादारणशे 84 हांगासरले गांव उठयले तेन्ना तेच्या पयलीं ते आपल्या मामागेर येताले। तेन्ना तेंची यादो बी आयज खूब वाटेक येतना ते आमकां सांगताले हांगा अशें आसलें, हांगा आपल्या मामाचें घर आसलें, हांगासर घरां आसलीं। तेंचे कडेन एक दोन शब्द उलोवपाचो प्रयत्न करूया आमी। तुकाराम बाब, तुमकां हांगासर हें पळोवन खूब याद जाली आसतली पयलीं मामागेच्या घराची। ल्हानपणाची सगळी जी याद जाता ती हांगा आयज येयल्या उपरांत अशी जाता की जे 40 वर्सां पयलीं जे आमी हांगा येताले पळय तेन्ना हो गांव एक सगळे झाडां रानटी फळां सगळीं आमच्या ह्या मामाच्या गांवांत मेळटालीं। आनी सुटयेंतलें ल्हानपण बालपण म्हणटा तें ह्या सगळ्या गांव आमचे ह्या गांवांत जाल्लें आसा। आनी हांगासर हिंदू कॅथलीक जे आमचे लोक भाव कशे एकामेकाक मानून रावताले पयलींचो गांव, त्यो आयज यादी आयज अश्यो जाग्यो जाता की आयजूय तेंच दृश्य हांगा दिसता काय अशें। पूण आतां सगळें उदकान बुडल्या कांय आमकां पयलींचो हें दिसना, घरां बिरां कांय ना, फक्त हे अवशेश उरलेले आहा घरांचे। ती याद आमकां सारकी तशी आहा की अजून हांगासर हें आहा। सादारणशी कितलीं घरां आसलीं आसतलीं अशें तुमकां दिसता जी उठयल्या एक आनी मागीर ती खंय येयली? एक 400 450 पर्यंत घरां आसलीं आनी मागीर ती वाडे म्हणून एक नवी वसाहत तयार केली। ते त्या गांवांत ते आतां घरां आसा। म्हाज्या मामाचें बी घर बी आहा ते वाडे ह्या गांवांत आसा, अजून आसा। वाडे आनी वालखणी वालकिनी म्हणजे दोन हितून वालखणी आनी वाडे जे हांगासरलीं घरां आसलीं ती तांकां थंय जागा दिवन तांकां थंय बसयले। आतां तुमी पळोवंक शकता की आमी तुमकां दाखयले की कितलेशे आमकां घरां दिसता जे अवशेश आसा। त्या कारणान हांगासर एक देवळाचो उत्सव जाता, तेच्या बद्दल मातशें सांगा। गेल्ल्या फाटल्या आयतारा तेच्या फाटल्या आयतारा हांगासर तो कुर्डी सोमेश्वराचो जो उत्सव आहा तो आयज व्हडलो कार्यक्रम जाला। आयज कितल्याशा हजारांनी लोक थंय पावले। सादारणशे म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे हांव येयल्लो त्या उत्सवाक 10,000 लोकांच्या वयर लोक येयल्ले आनी गाडयांनी जो परिसर आहा तो फुल्ल देवळाचो वाठार भरलेलो। भरपूर गोंयाच्या काना कोपऱ्यांतल्यान लोक आयज हांगा येवन तो उत्सव बरे भशेन साजरो करतात। आनी वर्सान वर्स उत्सव जाता की उदक येता की उदक त्या म्हयन्यान कमी जाता? मे म्हयन्यान जे उदक कमी जाता आनी ह्या वर्सा ते एक म्हयनोभर सुमार बरेंच कमी जाल्लें आहा। आनी सांगपाचें म्हटल्यार गेल्ल्या वर्सा कितें जालें तर उदक तें कमी जावना आनी तो उत्सव आमकां हांगासर साजरो करूंक त्या लोकांक गांवच्या मेळोंक ना। मागीर ते गांवकार तांचे गांवचे कोणा ते देवाचें शास्त्र करता, एक व्हडे बीन बारीकशे घेवन येवन आनी ते शास्त्र आपल्या देवाचें करता। हेजो अर्थ हांगासर तुकाराम बाब सांगता त्या प्रमाणे सगळे जाण आपले हांगा येता, आपली पयलीं हांगा घरां आसलीं ती आपली नातरां किंवा आपल्या सयऱ्यांक हाडटाय पळय हांगासर आपलें घर आसलें। काहींची घरां दिसता किंवा काहींची जल समाधी अशी जाल्ली आसा, पूण ही एक याद अशी येवन लोक काडटा आनी सुंदर असो देखाव आसा। आनी थोड्या दिसांनी हें दिसचें ना अशें दिसता न्हू तुमकां? फूल उदक भरता हांगा? हय, थोड्या दिसांनी पावस सुरू जालो काय सगळें फुल बुडटा, रस्तो बंद जाता, हांगा येवपाक मेळना। फक्त देवळाचो थोडोसो भाग दिसता, बाकी सगळें उदकान बुडटा। ही तुमी फुडें पळयता झाडां बिडां सगळीं उदकान बुडोवन मेल्लीं आसा, ही फुल बुडटा झाडां। अजून जर कोण येवंक सोदता जाल्यार अजून येवंक शकता, कित्याक अजून पावस तसो पडोंक ना। ते सांगताले की समज एक 4 दीस कंटिन्यू पावस पडलो जाल्यार उदक भरोंक शकता, पूण अजून एक चान्स आसा।
त्यांचे म्हणपाक लागले की या आमी आनी आयज पावसूय ना आनी बरें आमचें भाग्य बरोसो क्षण आमकां मेळ्ळो. एक यादूय जाल्यो तेंच्यो. आमकां कळटा की तांकां हांगासून थंय वयतना कितके त्रास जाले आसतले ते फॅमिलीक आनी आयज ते बरे भाशेन म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार खंय तरी तेंच्यांनी सॅक्रिफायस केलें. तेज्या कारणां खातीर ह्या सावथ गोवा कितलेशें उदक मेळटा आनी त्या लोकांचो खरेंच जितलो धन्यवाद करीत तितलो कमी आसा. आमी सादारणशे 11 म्हयने हांगासर उदकूच आसता आनी आयज त्या आतां थोड्या दिवसांनी पावसूय जातलो आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. तुम्ही पळोवंक शकता की हांगासर तो एक घर आसलें पळय तेज्या घराचे अवशेश तुमकां अजून दिसता पळय ते पळय हांगासर. आनी ह्या घराची हांगासर तुमी पळोवंक शकता की फाटल्यान तुळसूय आसा पळय की तुळशीचो स्ट्रक्चर आसा पळय तुळशीचो म्हणजे घराक ते करून हांगा एक बांय आसली पळय. सायडीन पळय खूब जाणांची घरां आसली हांगासर. कितलीशीं हिंदूंची बी घरां आसली मागीर कॅथलिकांची बी घरां आसली. स्ट्रक्चर म्हणजे हे ल्हानपणान आमी हांगासर एक गिरण आसली जेन्ना हे बुडान आसलें गांव उदकाच्या ओपन आसलो आनी पुलीस स्टेशन आसलें हांगा आनी एक दुकान आसलें भुसारी. तेन्ना आमी ल्हान आसतना आमी हांगा गिरणीचेर बी येताले आनी पुलीस स्टेशनांनी भात बीन घेवन आमी ते गिरणीन हांगा कांडपाक येताले. पळोवंक शकता की हो स्ट्रक्चर फूल बुडलेलो आसता तेज्या कारणान पळय सगळे हे बीन तेजे चिरे बीन कशे जाला म्हणजे हेज्या वयल्यान उदक सगळें आसता. आता आमी वाड्यार येयल्ले आसा. वाड्याच्यान तुमकां दाखयता की थंय उदक जे साठवता ते तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. पळोवंक शकता हो एरिया आसा न्हू ते सगळें उदक साठवता हांगासर पळय केदी व्हडली एरिया आसा आनी हे हांगासरली फूग मारता हांगासरली साळावलेच्या धरणाची हे पळय. आनी वाड्याचे जे हांगासर हे आसा पळय हांगासर गणपती हांगा पायता वाड्याचे पळोवंक शकता हांगा स्टेप बी आसा. हांगा तेंचे जेन्ना फूग मारलेले आसता हांगा उदक आसता तेन्ना हांगा तेंचे गणपती पायता. ते पळोवंक शकता की केदी व्हडली एरिया किंवा ती जितली घरां गेल्या पळय हांगा उदक साठवता सगळें.